प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो दुसरो आविस्वर वड 13-18 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्सीस 13-18. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. त्या वसना फुडें अचेतूच एक देवदूत झुजेक सोपनांत दिश्टी पडलो. ताणें म्हणलें, उठ, तर हेरोद बाळकाचो जीव काडूंक ताची सोद करचो आसा. देखून बाळकाक आनी ताचे आवय घे आनी इजिप्ताक पडून वस आनी हांव सांगी पर्यान थंय राव. झुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवय घेवन त्याच राती इजिप्ताक पडून गेलो आनी हेरोद मरसर थंय रावलो. इजिप्ताक थावन म्हजे पुताक हांवें आपोवन हाडलो अशें सोरेस्परान प्रवादे वरवीं सांगलेले उतर पाळून येवचे खातीर हें घडलें. बाळकांचो नाश. तेन्ना विद्वानांनी आपणाक फटयलो म्हूण पळयन हेरोद एकदम रागाभरीत जालो आनी बेतलेहमांत आनी त्या आख्ख्या जिल्ल्यांत आपले मनीस धाडून विद्वाना कडेन खबर काडून घेतलेल्या काळाच्या हिशोबा प्रमाणे 2 वर्सांच्या व उणे पिरायेच्या बाळकांक मारून उडयले. तेन्ना मोठ्या रडण्याची आनी विलापाची एक बोब रामाक आयकूंक आयली. आपली भुरगीं आनीक नात देखून तांचे खातीर रडतो राकेल बुजवण घेवंक नाकारता. अशें जेरेमायास प्रवाद्या उदेशी सांगलेले आसले ते पाळून येयले. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी आयकता शिवर्थमानान की जेन्ना जेजूचो जल्म जालो आतां ताजो जल्म बेतलेम गांवांत जालो आनी जेन्ना ताजो जल्म जालो आतां सगले दीस काडून जुजे मोरी आनी बालका जेजू घेवन ती आतां नाजरेत गांवांत वेतात. आनी कितें घडटा भाव भयणीनो, विद्वान लोक जे हे नोकेत पळयताले जेन्ना जेजू जल्मलो तेन्ना ते आतां बाबिलोन गांवांतल्यान आपली वाट सुरवात करतात जेजूक मेळोवपाक आनी तांकां सुमार 2 वर्सां लागतात जेरुजलेम पावपाक आनी ताजे उपरांत ते नाजरेत गांवांत येतात. आनी जेन्ना थंयसर हेरोद पाचशाक मेळटा जेरुजलेम हेरोद पाचशाक ताणें सांगतात तुमी जेन्ना कळोवन येतले तुमकां की हो बाळूक आहा म्हाका कळयात आनी हांव थंयसर ताका नमस्कार करपाक येतलो. पूण भाव भयणीनो, हेरोद पाचशाय जेजूचो जीव काडपाक तांकां ही खबर दिल्ली. आनी भाव भयणीनो, ह्या विद्वान लोकांक देवान एक सपन दिल्लें हेरोद पाचशाय कडेन वसो नाका म्हणून. आनी कितें घडटा आतां जेन्ना ते विद्वान हे सपन मेळता तांकां आनी ते आतां हेरोद पाचशाय कडेन वसनात ते दुसऱ्या वाटेन आपल्या गांव येतात. हेरोद पाचशाय एकदम रागार बरीच जाता. ताका जाय सगळ्या भुरग्यांचो जीव काडपाक. कित्याक तो आतां तो समजता की एक राजा जल्मला आनी आतां ताची राजवट की बंद जातली आनी आतां सगळो लोक ह्या नव्या राजाक राजो करतलो. तो नको आसलो की जेजू ताजे राजवीपण व्हरपाक येवंक नासलो. तो आपल्याक आमच्या आत्म्याचे राजीपण घेवपाक तो येयल्लो ह्या संवसारान. म्हणटच कितें घडटा, एक आंच बडवो सपनान येता जुजे कडेन आनी ताका सांगता बाळकाक घे जेजूक आतां जेजू आतां 2 वर्सांचो जाला ताका घे ताजी आवय घे आनी इजिप्ताक पयस वच आनी जुजे वेता थंयसर. आनी कितें घडटा भाव भयणीनो, थंयसर जुजे मोरी आनी जुजे थंयसर रावतात. आमी नको कितलीं वर्सां ती रावतात पूण आतां ती इज्रायली पोरजेन ना ती इजिप्ताक पळोवन वेतात. आनी जेन्ना हेरोद पाचशाक कळोन येता की ह्या ज्या विद्वान लोकांनी ताका फोटयला ताका ते परत येवंक ना म्हणून ताका सांगूंक ना ह्यो बाळू खंयचो राहत म्हणून तो आतां सगल्या 2 वर्सांच्या सगल्या भुरग्यांक तांकां जिवेशी मारता. आनी भाव भयणीनो, आयज जेन्ना हें शिवर्तमान आमी आयकता आमी नियाळ करता कसलो एकदम वायट राजा आसलो हेरोद पाचशाय. तो आपल्या राजवडकी ताका ताच्या हातांत वसो नाका म्हणून
ताणें ह्या दोन भुरग्यांच्या दोन भुरग्यांक दोन वर्सांच्या भुरग्यांक आनी ल्हान ताका सगळे जिवेशी मारली आनी तो सज म्हणलो की ताणें सगळ्या भुरग्यांक जेजूक पासून ह्या राजाक पासून ताणें जिवेशी मारला म्हणून. पण जेजू आनी मोरी आनी जुजे इजिप्ता गांवांत पळोवन वेतात आनी जेन्ना तो मोत्तोस ती आतां पोत्तून येतात. पूण भाव भयणीनो आयज जेन्ना आमी ह्या शिवर्तमाचेर नियाल कोत्ता आमी पळयता की हेरोद पादशाय कितलो वायट मनीस आसलो, कितलो ताणें भुरग्यांक मारले. आयज जेन्ना आमी 2000 वर्सां जावन हें देवाचें उतर आयकता कितलो लोक आयज एका बाळकाक आपल्या मायच्या कुस्म्यान काबार कोत्ता, ताका जिवेशी मारतात, अबॉर्शन कोत्ता. कितले पाटी आमी चिंतिना की कोणें अबॉर्शन केलें, आमी तांकां वचून सत्य सांगिना, अरे बाबा तूं हें करूंक चिंताय, कित्याक कोत्ताय, केन्ना कोण बलात्कार कोत्ता, कोण तरी कितें वायटपण कोत्ता, कोण काजार जावचे पयलीं कोण सोमून दवरता आनी तांकां आतां भुरगें जाता आनी आमी सजमतां की आतां बाबा म्हजें काजार ही जिवीत पिड्यार जातलें, आतां कोण म्हजेर काजार करचो ना आनी पांय मांय आतां अबॉर्शन कोत्ता भुरग्याचें. भाव भयणी न्हू गरज आमकां ह्या उतराची सजमणी घेवपाक, कित्याक जो जल्म जाता मांयच्या कुसव्यान तो आमच्यान केन्नाच काडूंक जायना, आमच्यान काडूंक जायना. भाव भयणी न्हू आमी संवसाराच्या फुड्यान संवसाराच्या दोळ्या फुड्यान आमी म्हणटली वय आमी एकदम आमची धू आमचो पूत एकदम बरी भुरगीं आनी पूण आमी कितें केलां तें आमी कोणाचो जीव काडला तो आमी केन्नाच म्हणचे ना. पूण देवा वजीर आमी एक व्हडलें पातक केलां. देखून भाव भयणी न्हू खरोच आमकां आयज आमी हें पातक केलां जाल्यार हो आमी हें पातक करूंक चिंता जाल्यार आमची चूक जाल्या, पूण एक चूक आमी लिपून दवरपाक दुसरी चूक करपाची गरज ना. आमच्यान देवाचें भोगसणें मागूंक जाता, कित्याक देव आमचो भोगसणें दिवपी, आमचो इतलो काकुतकार देव तो आमकां सदांच भोगसणें दिता. आमी चूक केल्या जाल्यार मनशां हजीर आमच्या सवे वजार लोकां हजीर वय आमी एकदम ल्हान जातिल्लीं, कित्याक लोक आम म्हणटलो हें केलां तें केलां. पूण देवा हजीर आमी खरेंच आमच्या काकुतकार देवा हजीर आमी खरेंच एकदम भाग्यवन लोक सजमतल्या. देव आमकां भाग्यवन सजमत, कित्याक चूक आमी सगळ्यांनी आदारल्या. पूण जेन्ना आमी नियाळ कोत्ता आमी भोगसणें मागता चूक केल्या जाल्यार देव आमकां बक्षिता. आयज भाव भयणीनो आमी आयकत जाल्या कोणी भुरग्याक आपल्या कुसव्यान जिवेशी मारला ओर समजा आमी चिंता हें करूंक जाय म्हणून ओर आमी चिंता की आमच्या जिवितान कोणें हें केलां आनी ती आतां एकदम हें पातक घेवन लिंपून रावल्या, कोणाक सांगिनान वय कुमसार केला पूण पोत्तून पोत्तून तांच्या मनान येता. आयज तांकां वचून ही खबर दिवया की आमचो देव काकुतकार म्हणून की तो आमच्या सदांच बॉक्सांनी दिता. आमी कसलें पातक केलां जाल्यार आयज आमी त्या लोकां कडेन वचून तांकां ती खबर दिवया जेजूची की तो आमचो काकुतकार देव आमकां सगळ्या पातकांनी बॉक्सांनी दिता. आनी आयज तान आमी ह्या भुरग्यांक आमच्या कुसव्यान जी लोक आयज अबॉर्शन कोत्ता ती जिवेशी मारतात ते आयज बंद करुया, दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवया. वय चूक घडटा आमचे बरोबर पूण हें पोत्तून आमी दुसरी चूक करपाक कोणाक मारून उडोवपाक हें आमकां करूंक नाका म्हणून आयज आमी हें उतराचेर नियाळ करून ही दुसरी ही खबर दुसऱ्यांक दिवपाक आयज तान आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरोंदरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.